आयज आमचे मदेगात आसा केनेडी आफोन्सो रोमी लिपी अभियान। आयज आमी हांगासर एक रोमी लिपी कोंकणी भासोत अभियान चलयतात आनी तुमच्या मुखार आयज तो आपली चिंतना मांडटलो। सगळे तुमकां तियात्र मंडळांक म्हजो मोगाचो नमस्कार। मोगाच्यानो तुमकां खबर आसतली 1986 वर्सा गोंयांत एक रगत वारोवपाची चळवळ जाली कोंकणी राजभास करचे पासत। आनी हे चळवळींत आमचे क्रिस्ती समाजांतले 7 जाण मारतीर मायभाशे खातीर मेले। ही चळवळ चलता आसतना आमचे क्रिस्ती समाजाचे मायनॉरिटी कम्युनिटीचे फुडाकार चड म्हणजे सगळे मिटिंगेक जमातेक आमचे चडशे क्रिस्ती समाजाचो लोक वतालो एके आशेन की कोंकणी जाली जाल्यार आमचे दोनूय कोंकणीचे लिपीक जी देवनागरी आनी रोमी लिपीक दोगांयकूय मान मेळटलो म्हूण। पूण अशें घडोंक ना। जेन्ना सरकारान 1987 राजभास कायदो पास केलो तेन्ना तांणी कोंकणी राजभास केली, पण तिका एक क्लॉज घातलें कोंकणी इन देवनागरी ओनली म्हणून। आनी एके भाशेन मायनॉरिटी कम्युनिटी जी बारी वावरलेली आमचो क्रिस्ती समाजाचे फुडारी जे बारी वावरलेले कोंकणी करूंक ताका एके भाशेन फुटयले। आयज 36 वर्सां मायज जाली हो रोमी लिपीचेर अन्याय जाला आसा। रोमी लिपी चडशी आमची मायनॉरिटी कम्युनिटी क्रिस्ती समाज वापरता। आमचे सगळे धर्मीक रितींनी आमचे तियात्र बरोवपी आमचे मांडे सगळे आमचो वेव्हार रोमी लिपीन जाता। आनी ताका लागून ग्लोबल रोमी लिपी अभियान फाटल्या 1 वर्साक ही रोमी राजभास कायद्यान घालूंक चळवळ चलयता। जुलयाचे 31 तारखेर असेंब्ली सुरू जावची आसा। ताका लागून ग्लोबल रोमी लिपी अभियान हाणें 2 बिलां दिल्या आमचे मंत्री आमचे MLA लागीं 5 पार्टीचे MLA लागीं आमी ती दिल्या आनी ती बिलां अशीं आसात, रेजोल्युशन अशीं आसात। पयलें रेजोल्युशन जावन आसा रोमी लिपीक इस्कॉलांनी शिकोवची। हो जावन आसा आमचो हक। घटनेचें पुस्तक आर्टिकल इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन आर्टिकल 21(9) सांगता हो आमचो अधिकार मायनॉरिटी कम्युनिटीक हक आसा आपली भाशा आपली लिपी आनी आपली संस्कृताय सांबाळूंक। तशेंच आमच्या भुरग्यांक देवनागरी शिकोवंक चड आवड लागता आनी ते पयले दिसान 7 पासून ते शिकता देवनागरी, मागीर 8 पावतच ते सोडटा आनी पोर्चुगीज आनी फ्रेंच घेता। आनी ते कित्याक सोडटा कित्याक ताका देवनागरीचे त्रास जाता। दुसरें रेजोल्युशन जावन आसा आमचे 1992 वर्साक इंडियेच्या सरकारान एक एक्ट घडलो, मायनॉरिटी कमिशन घडलें आनी सगळे स्टेटींक सांगलां हे मायनॉरिटी कमिशन तुमी घडचें सगळे स्टेटींनी, कित्याक मायनॉरिटी कम्युनिटी जी आसा ताचेर जायतो अन्याय जालो आसा आनी हे फोरम घडल्यार तातूंतल्यान जायते तेंचे विशय सोडोवंक जाता। पूण आजून दूख भोगता 33 वर्सां जालीं आमच्या गोंयांत हे मायनॉरिटी कमिशन घडून हाडूंक ना। ताका लागून आमी आमचे 40 आमदारां लागीं हे रेजोल्युशन पास करून असेंब्लीन दिलां। तर आयज आमी चळवळ चलयत आसा, आमी इंटरव्यू घेयत आसा लोकांचे, आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेयत आहा, पूण हो आमचो आवाज आमचो मायनॉरिटी कम्युनिटीचो आवाज सरकाराशी पावोंक जाय। ताका लागून हांव तुमचेशी 2 प्रश्न विचारता। तुमकां तर ते सारके मानले जाल्यार तुमी सांगात येस हात माराय म्हणा वय म्हणा। म्हजो पयलो प्रश्न, हे रोमी लिपी आमकां इस्कॉलान शिकोवची तुमकां जाय वो नाका? जाय जाल्यार वय म्हणा, हातार काडा आनी वय म्हणा। जाय वो नाका? हे मायनॉरिटी कमिशन बिल जे कितलीं वर्सां आमी 33 वर्सां घडोवंक ना, कित्याक घडोवंक ना? सगळे स्टेटींनी घडलेलें आसा। तर हे आमचे मंत्र्यांनी आमच्या आमदारांनी हे पास करचें वो नाका? तुमकां जाय वो नाका? देव बरें करूं। तसोच हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे बाब फ्रांसीस मोदेश फ्रांसीस तुवें जाणें म्हाका ही संदी दिली तुमचे मुखार 2 उतरां म्हणून। देव बरें करूं।